मोगाळ भुरग्यांनो, सगळ्यांक कोंकणी विशयाच्या सत्रांत येवकार. आयज कोंकणी विशयांत आमी देवाचे उपकार आठयतलीं. तर सगळ्यांत पयलीं हें गीत आयकात. देवा म्हज्या देवा, देवा म्हज्या देवा, तूं सगळ्याचो आधार रे. तुका चिंताय आमची सगळ्याची, तूं सगळ्यांत आसा रे. देवा म्हज्या देवा, तूं सगळ्याचो आधार रे. सोबीत ही सकाळ, सुकण्याचे आवाज, शीतळ वारो, फुलां पानाचे सुवास. सोबीत ही सकाळ, सुकण्याचे आवाज, शीतळ वारो, फुलां पानाचे सुवास. हे सगळे जे सोबीत सुंदर, हे सगळे जे सोबीत सुंदर, ही तुझीच माया रे. देवा म्हज्या देवा, तूं सगळ्याचो आधार रे. कोणी राम म्हणटात, कोणी कृष्ण म्हणटात, कोणी राम म्हणटात, कोणी कृष्ण म्हणटात, कोणी जेजू आनी कोणी अल्ला म्हणटात. नांवां रुपां तुजी जायती आसली तरी, नांवां रुपां तुजी जायती आसली तरी, तुवें सगळ्याक सांबाळ्ळा रे. देवा म्हज्या देवा, तूं सगळ्याचो आधार रे. देवा म्हज्या देवा, तूं सगळ्याचो आधार रे, तूं सगळ्याचो आधार रे. तुज्या लागीं देवा आमी मागू कितें, तुज्या लागीं देवा आमी मागू कितें. आमी सगळी तुजी, जग सगळें तुजें, आमी सगळी तुजी, जग सगळें तुजें. दिवचेंच जाल्यार दी देणें आमकां, दिवचेंच जाल्यार दी देणें आमकां, तुज्या पांयां लागीं रावचें. देवा म्हज्या देवा, तूं सगळ्याचो आधार रे. तुका चिंताय आमची सगळ्याची, तूं सगळ्यांत भल्ला रे. देवा म्हज्या देवा, तूं सगळ्याचो आधार रे. आयकलें हें गीत? मनाक शांती मेळ्ळी न्हय? तुमकां कितें दिसता? हें गीत नाचगीत, नाटकांतलें गीत, सिनेमा गीत वा प्रार्थना? बराबर, ही जावन आसा प्रार्थना. प्रार्थना आमी देवाचो आशिर्वाद आमचेर सदांच आसचो म्हूण करतात. सकाळीं उठ्ठकूच देवाक पुराय दीस बरो वचचो म्हूण मागतात आनी रातच्या वेळार पुराय दीस बरो गेलो म्हूण देवाक दिनवासता. तर आयज आमी अशीच एक कविता तुमच्या पुस्तकांतली शिकतले. कवितेचें नांव जावन आसा प्रार्थना. कविता पयली, प्रार्थना. देवा आमी भुरगीं तुजीं, आमचो तुका नमस्कार. सांबाळ आमचो करचो तुवें, तुजेर आमचो भार. मळबान तूं कुपां खेळयता, चंद्रीम चान्नें दाखयता, ओत आनी पावस घालून झाडां रुजोवन फुलां फुलयता. तुजेच कृपेन जातात आमी ल्हान आसलीं व्हड, तुज्याच आशिर्वादान आमचें जिवीत खुबच गोड. तुवेंच केले दीस आनी राती, दर्याक फोडलीं ल्हारां, गळून पडूं गर्व आमगेलो, उगड मोगा दारां. भुरग्यांनो, पुस्तकार तुमचें एक चित्र दिल्लें आसा. त्या चित्रांत एक चलो एक चली देवाक नमस्कार करतात. तशेंच दर्या, दर्याचीं ल्हारां, चंद्रीम, धाकटुलीं रोपटीं, तांकां फुलिल्लीं फुलां, माड, कुपां हें दिश्टी पडटा. ह्या चित्रांत भुरगीं देवाक नमस्कार करतात. नमस्कार म्हळ्यार दोनूय हात जोडून नमन करप. ती म्हणटात, देवा आमी तुजीं भुरगीं जावन आसात आनी जंय वयता थंय तुवें आमची राखण करची. आमचो पुराय भार तुजेरूच आसा. आतां भार म्हळ्यार विश्वास. चित्र पळयात. ह्या चित्रांत देवान निर्मिल्लीं कुपां, चंद्रीम, चान्नें दिश्टी पडटात. ही सगळी देवाची निर्मणी. फुडली ओळ पळोवया. वत आनी पावस घालून झाडां रुजोवन फुलां फुलयता. भुरग्यांनो, झाडां जर व्हड जावपाक जाय जाल्यार ताका वत, पावसाची तशीच मातयेची गरज लागता आनी हें झाड रुजोवन व्हड जावचें पडटा. ताका ल्हव ल्हव फुलां येतात आनी ती मागीर फुल्ली काय आमकां सोबीत दिसतात न्हय? फुडली ओळ पळोवया. तुजेच कृपेन जातात आमी ल्हान आसलीं व्हड, तुज्या आशिर्वादान आमचें जिवीत खुबूच गोड. ह्या चित्रांत ल्हान आशिल्लीं भुरगीं व्हड जाल्लीं आसात. तीं देवा लागीं माग म्हणटात, देवा तुजो आशिर्वाद आशिल्ल्यान आमचे जिवितांत खुबूच सूख आयिल्लें आसा. आमचें जिवीत खुबूच गोड जाल्लें आसा. तुजो आशिर्वाद सदांच आमचेर आसचो अशें आमी मागता. तुवेंच केले दीस आनी राती, दर्याक फोडलीं ल्हारां, गळून पडूं गर्व आमगेलो, उगड मोगा दारां. भुरगीं म्हणटा, देवा दीस आनी राती तुवेंनूच निर्मिल्या, दर्याक ल्हारां तुवेंनूच फोडल्यात. तेन्ना आमच्यान जो गर्व आसा, जें हांवूच व्हड, हें व्हडपण आमकां ना करून ल्हानपण दी आनी आमकां एकामेका वांगडा मोगान रावपाक आमची काळजाचीं मोगाचीं दारां उक्तीं कर अशीं भुरगीं देवा लागीं ह्या प्रार्थनेंत मागतात. हे कवितेंत पयलें म्हळ्यार भुरगीं देवान आपलो सांबाळ करचो म्हूण मागतात. दुसरें, देवान निर्मिल्ल्या चंद्रीम, चान्नें, झाडां, दीस, राती, दर्या हाचे खातीर दिनवासतात. म्हळ्यार ताचे उपकार आठयता. तिसरें, देवाचो आशिर्वाद आपल्या जिवितांत सदांच आसचो म्हूण मागतात. आनी चवथें, आपल्या मदलो जो गर्व आसा तो ना करून एकामेका वांगडा मोगान रावपा खातीर देवाची कृपा आपल्यार आसची म्हूण तीं मागतात. आतां हीच कविता हांव तुमकां तालासुरान चालीन कशी म्हणपाची ती म्हणून दाखयतां. कविता पयली, प्रार्थना. देवा आमी भुरगीं तुजीं, आमचो तुका नमस्कार. सांबाळ आमचो करचो तुवें, तुजेर आमचो भार. मळबान तूं कुपां खेळयता, चंद्रीम चान्नें दाखयता. वत आनी पावस घालून झाडां रुजोवन फुलां फुलयता. तुजेच कृपेन जातात आमी ल्हान आसलीं व्हड. तुज्या आशिर्वादान आमचें जिवीत खूबच गोड. तुवेंच केलें दीस आनी राती, दर्याक फोडलीं ल्हारां. गळून पडूं गर्व आमगेलो, उगड मोगा दारां, उगड मोगा दारां, उगड मोगा दारां, उगड मोगा दारां. आतां निमणे कडेन हो जावन आसा तुमकां होमवर्क. ही कविता चालीन घरा लागीं म्हणपाक शिकची, तशेंच कोंकणीच्या चोपडेर हीच कविता पुराय बरोवन काडची. देव बरें करूं.